आपल्या फॅमिलीच्या उदारपणापासून आपल्या गावाक कामांत उशीर जाल्यार ताची गोरकान नातालीन आनी ताचो पूत जेरी ताका जेवपाक आपोवंक येताच. तो आयज एक ल्हान नदर तांच्या साद्या जिविताचेर मारुया. स्वर्गार देव व्हड तर संवसारांत हांव. म्हजें नांव रोलदांव. हे सगळे रान म्हज्या कानाब्यांक करूंकूच जाय. कशे भाशेन करतलोच हांव हें. कोण कोण थिंगा? अरे म्हजो इश्ट जागी कसो रोलदांव. शिकपाक तूं इतलो व्हड आनी वेस्तार कितें रे तुजो? रानातूच हातून हांव खुशाल आनी नादोस आसा. चे आयज तुजी भुरगीं तुज्या कडच्यान नोश्टें जिवीत जियेतात आनी तुजी पोतीन तितलोच ते पोदेसान आसा. जाल्यार सांग म्हाका, तूं खुशाल आसा? खरेंच म्हणल्यार जाकी हांव खुशाल ना. हय पळय रोलदांव, तुवें हांव आसा, तुवें म्हाजी फामील आसा आनीच म्हजी खुशालकाय. तर एक सादें जिवीत जिवंक तुका एक खंयच्यान उर्बा आनी हो सगळो नेट मेवलो? म्हजें एकूच उदाहरण म्हणल्यार सांज जुवांवाचें जिवीत. आयक मिस्टर रोलदांव, सांजुआव तो बातीस ओरण्यांत जियेलो. मोव आनी तो खावन आपलो दिसपटो गिरास ताणें केलो. आणि इतलेंच न्हय, उंटाचे चामडे न्हेसून सादें जिवीत तो जियेतालो. तो आमकां एक नमुनो जालो. खरेंच खरेंच आयज जाकी आपण्या लागीं आसा तातूंत खुशाल आसा. हांवूय म्हजें सगळें विकून एक सादें जिवीत जिवंक वावुरतलों. सांजांव बावतीस म्हजे पासत, म्हजे फामिली पासत, म्हजी असलीं जायतीं जाणां वायट आसात तांचे पासत आनी म्हाका लागून जायतीं जाणां वायट हितून गेल्यात, वायट दिशेर पावल्यात तांचे पासत विनोदी कर. खरेंच सांज जुवांव बातीस आमचे पासत विनोदी कर.